हॅलो माझ्या गोंयकारांनो, येवकार तुमकां सगळ्या माझ्या गोंयकार भावांक. काल मरे हांवें तो एक व्हिडिओ काडलेलो न्हू, म्हाजो मरे मातसो तो रंग जालो. कितें जाणां मरे हांवें तो नोट केलो ना कितें जाणां तो व्हिडिओ मरे हांवें मुणकारांक हांवें कितें म्हटलें न्हू, हांव तुमचे कडेन मरे खरेंच चूक मागता, काळजांतसून चूक मागता. ते तुमी म्हाका कॉपरेट करचें आनी जें कितें आहा तें तुमी मान्य करून घेवचें. एक्चुली मरे कितें जालां जाणा मरे, आमचे भाट आहा न्हू, आमचे भाट मी भाटकाराचे भाट त्या भाटान आमी रावता, ते मुणकार आमी तेजे. आनी कोण दुसरो एक मुणकार आमचो आहा न्हू, ते भाटकाराचे कोण तो डेल्लीकारान भाट घेतला न्हू, तो तेका मेळोन आहा. तो जालो तेजे एजंट. तेका फॅमिलीचे पडलेले ना, ते आपले जाले म्हणटा तो. म्हणून मरे ती तिडकी बरोबर हांवें तो व्हिडिओ काडलेलो. तो तुमकां वायट दिसलें आसतलें ते कोणाक लोकांक मुणकाराचे पावलो ना हांव. काय जावंक जायना ते म्हणून हांव सूख मागता. आतां कितें जालां ना मरे, हो आतां कोण डेलीवालो भाट घेता न्हू, कितें भाट घेता आनी गोंय आमचे अगले सत्यनाश करून घेता. हे कोण डेलीवाले आहा ते गोंयान कितें जालां मरे, सगळे लँड कन्वेशन करून उडयला डेल्लीवाल्यांनी. ते भाटकाराक मरे पिश्यान काडटा मरे आनी भाटां घेता. त्या मुणकारांकूय फोंडान घालता, कोण मुणकार कोण आहा ते. कळ्ळें? हांव एक मुणकार तेजो, हांव मुणकार. दुसरो आमचो खंय मुणकार कोण आहा न्हू, तो डेल्लीवाल्याक मेळोन रावता आपल्याक सादोवपाक. तेका फॅमिलीचे पडलेले ना. मागीर तो कितें करता, डेल्लीवाल्याक घेता मरे, वॉर्ड मेंबराशीन वयता. वॉर्ड मेंबराशीन वयता मरे, सरपंचाशीन वयता. सरपंचीन गेलो काय ना, मागीर MLAशीन वयता. MLAशीन गेलो काय मरे तो मागीर CMा कडेन वयता. आतां कोण उरलो, TCB मिनिस्टर उरलो. हे कोण तेजे भाटाचे लँड नांवार करता न्हू, तो उरले न्हू, ऑफिसर उरले. मागीर तेका मेळटा. हे मरे तेंचे एजंट जाल्या. हे कोण भाटान कोण रावता आमचे न्हू, ते एजंट तेजे जाल्या आनी गोंयचे सत्यनाश करता. आतां पळयलां मरे, तो कोण गोंयान येता तो धा वर्सां आमी गोंयकार म्हणटा. बॉम्बेकार कोण येता तो आपूण गोंयकार म्हणटा. मायग्रेंट म्हणटा आपूण 15 वर्सां रावली आपूण गोंयकार म्हणटा. हितून मरे कोण गोंयकार तेच कळना अजुनी. कोणाकूच खबर ना कोण गोंयकार ते. गोंयकार आहा ते गोंयकार म्हणटा आनी ते आहा ते गोंयकार म्हणटा. म्हणून मरे आतां मरे असेंब्ली आमची चालू जाल्ली आहा. विरेशान मरे फाटल्या दिसांनी एक बील मांडलेले, गोंयकार डिफेंड कोण ते, गोंयकार कोण ते 61 पयलीं जाले ते गोंयकार म्हटलेले. ते सरकारान ते बील पास करूंक ना. आतां हांव मागता 39 आमदारा कडेन, तुमी हे बील पळोवचे, वाचचे आनी पळोवचे आनी बील पास करून दिवचे आनी गोंयकारांक न्याय दिवचे म्हणून. खरे गोंयकार ते. आनी आमचे CM आहा तो तेणीनी हे पळोवचे आनी स्पीकर आमचो टोळकर तेणीनी पळोवचे. खरे तर तुमी गोंयकार जाल्यार मरे हे बील पास करतले, गोंयकारांक न्याय दितले. तेन्नाच कळटले बाबा हे 39 आमदार आहा ते बाबा हे विरेशाक वांगडा सपोर्टाक आहा म्हणून. विरेशाक सपोर्ट करपाचे. विरेशाक तो झगडटा तुमचे कडेन 39 आमदारा कडेन झगडटा जाल्यार तुमकां मात तेजेर सुरसुरे दिसना रे. बाबा तो गोंयाक लागून झगडटा म्हणून तेका लागून तुमी बील पास करचे आनी आमच्या गोंयकारांक सुशेग दिवचो आनी गोंयकारांक आमचे हॅपी करचे. देव बरें करूं म्हणटा तुमकां सगळ्या गोंयकारांक. आनी वयता वयता हांवें तो एक व्हिडिओ काडलेलो न्हू मुणकाराक लागून. एक्चुली ते हांव मुणकार न्हू आनी बाकीचे आमचे कोण मुणकार आहात ते एजंटपणा करता म्हणून तो व्हिडिओ काडलेलो. सो मातशें कितें चुकलां जाल्यार हांव क्षमा करता. बस चल, देव बरें करूं. होय बाबा, आयज आमच्या कानवेन स्टेट बँके कडेन मरे व्हडलो ट्रक येयला आनी मायकल बाबा कितें म्हणटा, रस्ते व्हडले जाय म्हणटा न्हू हांकां लागून ते तुमी पळया कानवेकारांनी. थोडे कानवेकार कितें म्हणटा, हांव व्हिडिओ काडटा आनी म्हाका पयशे मेळटा, हांव पयशांक लागून काम करिना.
हांव म्हज्या गांवाक लागून काम करता. गांव आमचे हाची पार गेला म्हणून हें काम करता. थोडे कमेनूय मारता रे म्हाका. मारिनी रे कांय ना तो, पूण गांवाक लागून खरेंच झगडटालो हांव. गांवाक लागून मरे केन्ना हो बेमान धांवतो ना आमच्या गांवकाराचेर. हो हांव व्हिडियो मरे हांव एड करता आनी हो तुमी व्हिडियो पळयता आनी मायकलाक जबाब दिवचे बाबा एक ट्रक कित्याक लागून हांगा येता व्हडले व्हडले. चल बाबा. गुड मॉर्निंग म्हाज्या गोंयकारांनो. हांव आतां कानवे मरे स्टेट बँकी कडेन आहा. हो आतां एक व्हडलो ट्रक येयला गुजरातसून. कित्याक रे गुजरातसून ट्रक येयला आनी तो मायकलो पळय कितें म्हणटालो, रस्ते व्हडले करून घे खंय, रस्ते व्हडले 25 मिटराचे. आतां कांदोकारांनी हे चिंतपाचें हे ट्रक रस्ते कित्याक व्हडले ते. रस्ते व्हडले हे दिल्लीवाल्यांनी जागे घेतल्या न्हू, तेंची हॉटेलां बांदपाक, ह्यो व्हडल्यो गाडयो हाडपाक, हांकां लागून रस्ते व्हडले. आतां तुमकां दाखयता हांव 25 मिटराचो रस्तो जावं खंय मायकलो बघ न्हू. हय हे दिल्लीवाल्याचे मॅटेरियल हाडपाक दिल्लीवाल्याक लागून हे रस्ते व्हडले करूंक जाय म्हणटा. ते पळयात तुमी आतां हांगा खंय तरी हॉटेल जावपाच्या व्हडले, ताका लागून हे सगळे मॅटेरियल हाडून हांगा हाडून सोडला आनी रॉंग सायडीक गाडी लायल्या. हे पळयात तुमी. आनी चड करून मरे कांदोकारांनी पळोवंक जाय फुडें हांकां असले ट्रक येयले जाल्यार फुडले आनी व्हडले रस्ते करप ना. हांगा दिवपाचे न्हय हांकां रस्ते करपाक, फकत मरे दिल्लीवाल्याची पोटां भरपाक व्हडलीं व्हडलीं हॉटेलां. हेंचो मरे कांय फायदो ना आमकां. आमचे ही आतां हॉटेल बांदतले न्हू, हॉटेल आमचे सगळ्याचे मरे गेस्ट हावस खाली आहा आनी हेंची पोटां भरता कळ्ळें. हे पळयात तुमी गोंयकारांनो. हे व्हडले रस्ते म्हणटा ते हांकां लागून हेंच्यो गाडयो व्हडल्यो सुटाना न्हू, व्हडल्यो चलना न्हू गाडयो, हे मेळना न्हू. हांकां लागून हे रस्ते व्हडले. चिंता आतां हांव हो व्हिडियो घालतलो हांव.